Welcome back to Incoa News. The newly constructed Madegal Road was inaugurated by former Minister and Kursaram MLA Nilesh Kabral in special function. The road was built through the efforts of Councillor Sushant Naik, addressing a long-pending demand of local residents. With the completion of the road, a problem that had troubled the area for several years has finally been resolved. गरज असली हे सराउंडिंग लोकांक आनी ताणी ते 2-3 वर्सां पयलीं निर्णय केल्लो की हो रस्तो करून दितलो आनी जीआयचो जो फंड आहा तो आमदारान जो आमकां हाडून दिलो त्या फंडा मार्फत हो रस्तो केल्ला सो ताका लागून आमदाराचें हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हेज्या मुखाल्ली जी कामां आतां केली ती आमदार ताका करून दितलो की ताणें प्रत्येक फावटी ताजी जी कामाचो जो हें आहा फायल आहा ती ताचे कडेन वचून सांगपाची 270 lakhs 36 lakhs and 270 meters हेजे आमदारात सुट्टी करते म्हणनाकात काम केला करून दाखयता बीन आनी करीता ते अडचणींतल्यान मुखार वयता जाल्यार आपल्या तकली लवडून मुखार वयची पडटा ती फायल ईडी मिनिस्टरा सगळ्याक हांगा थंगा पावता तेन्ना आमी कितें कोणाले तरी फोर्स लावन आमदाराचा कोणाला आमगेलो जावं सीएमार सुद्दां फोर्स लावन आमी ती मुखार व्हरतात आनी ती व्हरून आमी पास करून हाडटात 36 lakhs 85,000 कितें रोडाचो एस्टिमेट हें आसा एमावंट आसा तो आमी करून हो रस्तो आयज बरे भशेन दोनी सायडीन ड्रेनेज घेतले कडेन आसात कोणाक उदकाक त्रास सोंपायना दोनी सायडीन ड्रेनेज घेतले कडेन आसा तेका लागून उदकाचो लोड फाटल्यान वयल्यान येता तेका लागून दोनी सायड ड्रेनेज घेतल्या तेका लागून आयज हो रस्तो बरे पैकी आमगे हांगा जाल्ले कडेन आसा हांव सगळ्याचे आभारी आसा. तुम्ही खूप रस्त्या लागून सोंसले खूप रस्तो पाड आशिल्लो पूण आतां रस्तो हॉटमिक्स जावन सगळे रस्ते आमी केल्ले आसा अशे कुचडे वयले आतां रस्ते सगळे जातले हांगा अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक वा सिवरेज करपाक आनी बाकीचे गोष्टी करपाक खुबशे थकस लोकांनी घेतलो हांव मानता की थोडे रस्ते खूब त्रास जाले लोकांक आनी खूब त्रास जाले पूण आतां हे सगळे जावन पडपाचें कारण कितें की खंय तरी डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टीकोनान हांव सदांच सांगता खंय तरी डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना लोकांक त्रास जातलोच आनी मागीर जाता तरी कांयच प्रॉब्लेम जावचो ना कित्याक आतां जे आमी डेव्हलपमेंट करता हे ऑलमोस्ट फुडले 30-40 वर्सां आनी खंय तरी फोडपाक पडचें ना अनलेस ते लायटीचो केबल फॉल्ट जालो हो पायपलायन फुटली जाल्यार आतां फोडपाचें कांयच आसचें ना अशें प्लॅनिंग करून आमी केल्लें आसा आनी सुरेश प्लांटाचें काम चालू आहा